नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. वर्क फ्रॉम होम संकल्पनेक उर्बा दिवपी तशेंच काम करतना आतां कामा वांगडाच लवचीकता, सृजनशीलताय आनी उद्देश सोदपी तरणाट्या पिळगेच्या बदलत्या आकांक्षांक लागून गोंय भारताचे दर्यादेग वेल्यान काम करपाचें एक आवडीचें थळ जावपाक लागलां अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. कळंगूट बागा हांगा 2 दिसाच्या शेकेतोन ह्या उपक्रमाचे उक्तावणाच्या वेळार ते मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. शेकेतोन 2026 हे म्हाका दिसता गोंयांतल्या जेन झी खातीर आसा. खुबश्यो व्हडल्योश्यो ऑपॉर्च्युनिटीज ज्यो आयज पर्यंत म्हटल्या की आमी समेस्त गोंयकारांनी बिचार बिझनेस कसो करचो हो आमकां सगळ्या जाणांक खबर आहा. नुस्तें काडी पासून ते नुस्तें विकी पर्यंत आमी जे म्हणटा आनी त्याच खातीर तो नव्या स्टायलीन कन्वर्ट करता आसतना जेन झी आमचे फक्त नुस्त्याचो बिझनेस न्ही तर आयटीचोय बिझनेस बिचा वयल्यान करूं शकता हे दाखोवपा खातीर म्हाका दिसता जेन झी हे बिचार येवप गरजेचें आसा. गोंयांत तंत्रगिन्यान आनी पर्यटन एकामेकाक पूरक अशी नवी वर्क फ्रॉम बीच संस्कृताय दाखयता, जाका लागून स्टार्टअप, नवनिर्माण करपी आनी संस्थापक गोंयचे दर्यादेग जेवण आनी कार्यावळींचो आस्पाद घेतना काम करपाक मेळटा अशें आयटी आनी पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. Shakeathon has been creating awareness. Today, as they sit on the beach, they do some problem solving, they create an ecosystem. I think this will be a very strong message to the whole country. We are different. We have absolutely everything that is there, but never been showcased. In the last 4 years, we have been trying to do it through tourism. Now, technology allows us to complement each other and take it one step ahead. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे कार्यकारी समितीन मनोज परबाचो राजिनामो मान्य केला अशी माहिती पक्षाचे कोषाध्यक्ष अजय खोलकारान दिली. पक्षाच्या संविधाना प्रमाण नव्या पक्ष अध्यक्षाची नेमणूक जातली अशें तांणी सांगलें. पक्षाचे आमदार विरेश बोरकार हांकां पक्षान मागयल्ली स्पश्टीकरणां दिवची पडटली अशें तांणी फुडें सांगलें. तशेंच हाच्या फुडें पक्षाचो एकूय वांगडी राजिनामो दिवचो ना अशें तांणी मुखार म्हणलां. पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे दरम्यान अजय खोलकार हांणी ही माहिती दिल्या. नगरपालिका वेंचणूक कार्यावळ सोंपयल्ल्या 11 नगरपालिकांच्या प्रभाग फेर रचणुकेची प्रक्रिया रद्द जाल्ल्याची अधिसुचोवणी राज्य वेंचणूक आयोगान जारी केल्या. सरकारान नगरपालिका कायद्यांत दुरुस्ती करपी अध्यादेश जारी केल्ल्यान प्रभाग फेर रचणुकेची प्रक्रिया कालबाय थारता. हाका लागून ती रद्द जाल्या अशी अधिसुचोवणी जारी जाल्या. 5 वर्सांचो कार्यकाळ सोंपयल्ल्यान 11 नगरपालिकांची वेंचणूक मे म्हयन्यांत जावपाची आशिल्ली. आरक्षण तशेंच प्रभाग फेररचणूक फावो ते प्रमाण वेळ मेळपा खातीर सरकारान नगरपालिकांच्यो वेंचणुको लांबणेर धुकल्ल्यो. राज्य वेंचणूक आयोगान मे म्हयन्यांत वेंचणूक घेवपा खातीर तयारी सुरू केली. हे प्रमाण प्रभाग फेररचणुकेची प्रक्रिया पुराय जावन प्रभागांचो आंकडो लेगीत निश्चित जाल्लो. प्रभाग फेररचणूक तशेंच आरक्षणाचे अधिकार राज्य वेंचणूक आयोगान दिवपा सयत मसुदो जारी जावन आरक्षण निश्चित जावपा खातीरची काल मर्यादा नव्यान निश्चित करपी अध्यादेश सरकारान जारी केलो. हाका लागून प्रभाग आरक्षण तशेंच प्रभाग फेररचणुकेची प्रक्रिया आयोगाक नव्यान सुरू करची पडली. ईद अल आदाक फकत म्हशीचीच कुर्बानी दिवपाक मेळटली. तशेंच राज्यांत फकत गोंय मांस प्रकल्पांतूच कुर्बानी दिवपाक मेळटली. म्हस सोडून हेर जनावर तशेंच गोंय मांस प्रकल्पा भायर कुर्बानी दिल्यार कायद्या प्रमाण कारवाय जातली अशें सरकारान स्पश्ट केलां. दिव्यांगांक नोकरी मेळची वा आपलो वेवसाय सुरू करप शक्य जावचें म्हूण सरकारान दिव्यांग कुशळटाय येवजण सुरू केल्या. ही नवी येवजण नोंदणीकृत संघटना, सरकारी संस्था, NGO, ट्रस्ट आनी संस्थांक दिव्यांग आशिल्ल्या व्यक्तीं खातीर आश्रयदायी कार्यशाळा स्थापन करपा खातीर तशेंच अर्थीक मजत दिवपा खातीर आसा. आकाशवाणी पणजी कॅज्युअल असायनीज, न्यूज रीडर कम ट्रान्सलेटर ह्या पदा खातीर तात्पुरत्या कराराचेर अर्ज मागयता. पदवीधर पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची. कोंकणी भाशेचें बरें गिन्यान, अणकार करपाचें कसब आनी प्रसारणा खातीर योग्य आवाज आसपाक जाय. उमेदवारांनी ठरयल्ली फी भरून ताची पावती जोडून हेड ऑफ RNU खबरां विभाग आल्तीन पणजी हांगा धाडची. निमणी तारीख 1 जून आसा. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ले प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 35°C नोंद जाला जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27°C नोंद जाला. आयज IPL क्रिकेट सर्तींत सनरायझर्स हैदराबाद आनी रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरू ह्या पंगडां मदीं हैदराबादान सांजेवेळा 7:30 वरांचेर मॅच सुरू जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.